बीजेपीत आनीकूय आमदार येवंक सोदतात ते येत जाल्यार आमचो आंकडो 30 भायर वतलो. पक्षान परवानगी दिवंक ना म्हूण सध्या आंकडो 25 म्हणटा बीजेपी फुडारी सीटी रवी. दोन 2024 लोकसभा वेंचणुकेक 324 पार. मुख्यमंत्र्याक विश्वास. विरोधक ना म्हूण वगी बसचे ना. काम चालूच उरतले. घटक राज्य दिसा गोंयच्या माजी मुख्यमंत्र्यांचो भोवमान. मायनिंग पिटां लीज होल्डरांनीच राखपाची. सरकारान काढलो आदेश. पिटांच्या सुरक्षे खातीर नेमिल्ली सरकारी समिती फेल जाल्या उपरांत जबाबदारी लीज होल्डरांच्या माथ्यार. अल्पवयीन चलयेचेर रेप केसीत वास्को पुलिसांनी एकल्याक केली अटक. आरोपी खंय सोयरोच. अल्पवयीन चलयेक बरें ना म्हूण व्हेल्ले हॉस्पिटलांत. थंयच प्रकरण उक्ताडार. हॉस्पेट वास्को रेल्वे डबल ट्रॅकिंगा खातीर हल्ल्या राना वाठारांतल्या तीनय घाट ते केसल रॉक मेरेन बेकायदेशीर कापली. 2278 झाडां. काई ब्रिगेड जोयडा मागता प्रकरणाची खर चौकशी. भारतीय नौदळान केल्ली तयारी. खंयचेच हल्ल्याक न्हय तर हिंद महासागर प्रदेशात शांतता आनी सुरक्षेची हमी. केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ उलयलो कारवारा. पाणबुडयेचो घेतलो रिव्ह्यू. गोंयांत धर्मांतरणां जाता आसतली मात जबरदस्ती धर्मांतरणां नाका. जबरदस्ती धर्मांतरा आड खर कायदो जायच म्हणटा शिवोलची काँग्रेस आमदार डिलायला लोबो. वादग्रस्त धर्मांतरण करपाच्या आरोपा खाला अटक जाल्ल्या 5 पिलर्स चर्चीचो डॉमनिका आड पुरावे सोदूंक पुलीस लागल्यात कामाक. सीसीटीव्ही फुटेजूय तपासतात. पणजे म्हापशा पुलीस समाधान उपक्रमाक बऱ्यापैकी प्रतिसाद. डीजीपीन गोंय पुलिशेक दरेक सप्तकांत लोकांच्या समस्यांचे समाधान करपाचो दिला निर्देश. म्हापशे आनी हळदोणच्या लोकांक थाकाय. तार न्हंयवेलो पूल लोकां खातीर फाल्यां जाता उक्तो. गोंय घटक राज्य दिसा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत करतलो उक्तावण. दोडामार्ग कुडाशे न्हंयत बुडून मामा भाचीक मरण. ताळगांवचो 55 वर्सांचो ॲडव्होकेट विजय पालेकर आनी ताची भाची हरमलची 13 वर्सांची तनिषा ठाकूर बुडली. पिकनिकेक गेल्ले कडेन अपकिर्त. पक्षान दिल्ली खंयची जबाबदारी घेवंक आदलो उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकार तयार. पक्ष सांगता जाल्यार दक्षिण गोंयच्यान लोकसभा वेंचणूक लढपाची खंय तयारी. काणकोणात सविता मल्लीक खून प्रकरणात आरोपी घोव अजय मल्लीक अटक. 1 म्हयन्या उपरांत सापडलो. पुलिसांनी बिहारात वचून धरलो. साकोड्डा बोवाकरने हिट अँड रन केस. तांबडी सुर्लाची 80 वर्सांची लक्ष्मी रामा गांवकाराक तक सोंपली. पुलिसांनी टँकर चलोवपी सत्यवान गांवकाराक धरलो. महाराष्ट्र जर्नलिस्ट फाउंडेशनान दिले दी प्रायड ऑफ इंडिया भास्कर अवॉर्ड. साखळे रवींद्र भवनात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हजेरेत कार्यावळ. गोंयच्या 3 पत्रकारांचो भोवमान. जीएमसी हॉस्टेलाचे कॉमन टॉयलेटीत सापडलो गांजा. आक्षी पुलीस स्टेशनात केस नोंद. तपास असा चालू. गोंयांत कोविडाच्यो 12 नव्यो केशी. ॲक्टिव्ह केशी अजून 100 वयर. पॉझिटिव्हिटी रेट 2%. गोंयांतूय जाय धर्मांतरण बंदी कायदो. हिंदू रक्षा महाआघाडीची मागणी. म्हापशा जाली महासभा. बापू आणि सरदार पटेल हांच्या स्वप्नातलो भारत घडोवपा खातीर करता प्रामाणीक यत्न. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात राजकोटात उलयलो.
IPL सर्तीची आज अहमदाबाद फायनल. वस्ताद पण जोडून राजस्थान रॉयल्स आड गुजरात टायटन्स एकमेका सामकार.